So, as per report ऐकलं ते about 100 crores estimate होईन त्याचं. आता थिंगा ती फ्लोटींग जेट्टी बांदलोली 100 क्रोजांची कित्याक लागून फकत तांकां एक्सेस इजी जावपाक रस्त्यान येवपाक पड म्हूण ते थिंग शॉर्टकट येवपाक 100 क्रोज ते म्हणले. थिंगा तेमी एनवायरमेंट क्लियरन्स केल्लें. हेजी आतां कॉलेप्स जाता तेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. तांकां लायसन्स आहाय काय न्हय. आतां 2021 कितें एनजीटीन ऑर्डर दिल्ली तें ट्रेनींग वॉलाचें तुमी बांदाय पूण एनवायरमेंट क्लियरन्स घेयाय म्हूण. पूण आयज पासून कांयच फायल मूव जालो ना. पूण हेंचे रोखडे 5 दिसां भितर जाता. एनर्जी वीक जालो काय फाटाफाट तेंगे सगळ्यो फायल पास जाले आनी ते तेंचे पासत तें काम केलें. सो लोकां पासत कांयच ना. आज ही जेटी फ्लोटिंग जेटी 100 कोटीची जेटी जे सरकारान ही बांदल्या आमच्या टॅक्स पेयराचे पयशे 100 कोटी आज ही कोसळ्ळी. हांवें पयला व्हिडियोय पयला तेजेर. म्हाका दिसता हे आमकांय त्रास बोटकारांक. आतां पयलां आसतलें हें नश्ट जालां हे आमचे स्थानीक फिशरमॅनाकूय त्रास जातलो. हांव मागता हे सरकाराक हेजेर हे जे नश्ट जाता ते बंद जावचें आनी ही जेटी जी फ्लोटींग आमचे हाजेर येयल्या मावथ ऑफ द रिवर ती क्लियर करची कित्याक आमकां बोटकारांक खूब त्रास जाता.